प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका देवा बापा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्रात्म्या. महिमा तुका देवा बापा, महिमा तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका पवित्रात्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज आमी जाणा जावया निजायकी जुदेव कित्याक जेजू क्रिस्ताक तिरस्कार करतात, या आतां जाल्यार जुदेवांचे जेजू क्रिस्ताक वळखतात गी ना. भोव उणें जेजू क्रिस्ताक जुदेवांनी वळखून घेवचें या स्विकार करचें भोव उणें. पूण आमी पवित्र पुस्तकांत एक गडीत पळोवचें जाल्यार एक दीस एक कानानगारची स्त्री जेजू लागीं येवन कितें मागता, आपल्या दुवेक बरें करच्या खातीर मागता. पूण जेजू तिका जाप जावन एक उतर सांगता, हांव आयलां इस्रायलाच्या सांडून गेल्ल्या या सुकोवन गेल्ल्या शेळयां पासत म्हणून. पूण तिच्या बावरता वरवीं ती बरी जाता आनी वता. आनी जेजू आयिल्लो कोणा खातीर? इस्रायलाच्या सांडून गेल्ल्या सर शेळयां पासत. पूण ताची परजा ताका वळखली ना. जुदेव आतां लेगून कितें करतात? जेजूक एक प्रवादी म्हूण मानतात, शिवाय तो देवाचो पूत या तो देव म्हणून ताका फावो तो मान आतांय दिनात. आतां कित्या ताका न्ही जाय की आमी पवित्र पुस्तका प्रमाणे पळोवचें जाल्यार कित्याक ह्या फारिजेवांनी, सादुसेवांनी, ह्या जुदेवांनी जेजूक जिवेशी मारचो म्हणून साधन चलयलें, त्या विशयांत आमी जाणा जाया. निजाय की जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें सगळे ह्या जुदेवा वयर रोमन चक्रवर्ती कितें करतले? अधिकार चलयत आसले. आनी रोमन चक्रवर्ती कितें म्हळ्यार तो एकलोच पुरो कंट्रोल करनातलो, पूण थोडे प्रांत्य ताणें केल्ले आनी त्या प्रांताचेर ताणें कितें केल्लें? अधिकारी, अधिपती, राय अशें ताणें नेमल्लें. आनी आमी आयकुचें जाल्यार मातेवाच्या वंजलान अध्याय 2 वळ 1 तावन मुखार आमी आयकुचें जाल्यार जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो म्हणटा देवाचें उतर. आनी थंयसर कोण राजवटकी चलोवन आशिल्लो? हेरोद राय राजवटकी चलोवन आशिल्लो. आनी हेरोद राजवटकी चलोवच्या त्या काळार कितें जाता? ते कोण तेग राय आसतात, ते ज्योतिशी आसतात, तांकां कितें जाता? जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा विशयांतली खबर कळटा. आनी ते कितें करतात गी म्हळ्यार जेजूक नामान करच्या, जेजूक नमस्कार करच्या खातीर इराद्यान येवन कितें करतात म्हळ्यार ह्या हेरोद रायाच्या घरा पावतना हेरोदाक कितें जाता हांगा आमी आयकुचें जाल्यार अध्याय 2 मातेवाचो वंजल वळ 3 हें आयकून हेरोद राय सगळो गबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुजलेम म्हणटा. तवळ हेरोदीन प्रामुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगात आपयलें म्हण सांगता. निजाय की तो हेरोद राय एक जुदेव न्ही, पूण तो कितें करता? या बाळूक खंयसर जल्मोसो आसलो म्हूण सोदून काडच्या खातीर कितें करता गी म्हळ्यार याजकांक, कोण हे जुदेवांचे याजक आसात पळया तांकां आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक तो कितें करता? आपयता. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जेजू क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो म्हूण हेरोदाक गुत्तुना, कित्याक तो एक जुदेव न्ही. पूण ह्या शास्त्र्यांक जावं दी, याजकांक जावं दी, जेजू क्रिस्त खंयसर जल्मोसो आसलो म्हणून पवित्र पुस्तका प्रमाणे कळीत आसलें. आनी ताज्या कडेन इसारण कितें करता? ह्या शास्त्र्यां कडेन आनी याजकां कडेन इसारण जेजू खंयसर जल्मोसो आसा म्हूण सोदून काडून त्या बाळकाक जिवेशी मारच्यार आसता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर ते तेग शास्त्री येवन कितें इसारतात गी म्हळ्यार जुदेवाचो राय जावंक जल्माला तो भुरगो खंय आसा म्हणून. आतां ह्या जुदेवांक एक राय आयलो जाल्यार कितें जातलें? आमचें आडाल तें कितें जातलें? बंद पडटलें. आनी सगळे लोक कितें करतलो? जेजू क्रिस्ताक राय म्हणून स्विकार करतलो आनी जुदेव आमचे वयर जैत व्हरतले म्हूण हेरोद राय भियेलो. आनी कितें केलें? जेजूक ताणें जिवेशी मारूंक पळयलें. पूण हाचें हें साधन जावना, कित्याक पवित्रात्म्यान जावंक पुरो देवदूत जुजे कडेन उलयलो. ताजे उपरांत ते इजिप्ताक गेले. थंय तावन हेरोद राय मेल्या उपरांत ताच्या मायगांवा कितें जालें? पाटी आयले आनी जेजू नजरेंतच वाडलो. आनी तितलें जाल्यार हे जुदेव जेजू क्रिस्ताक जावंक पुरो तो जुदेवांचो तो राय म्हूण जेजू नांव घेतलें जाल्यार हे जुदेव जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूंक तयार नासले. कित्याक गी म्हळ्यार त्या काळार वडलो ताणें सांगल्या प्रमाणे रोमन चक्रवर्ती कितें करतलो? रोमाचो चक्रवर्ती तांच्या वयर अधिकार चलोवन आसलो. आनी थोडे जुदेवा मदल्यांत हें तुमकां खंय वाचूंक मेळटा म्हळ्यार मातेव, मार्क, लूक आनी जुवांव हाच्या प्रस्तावनान तुमकां वाचूंक मेळटा. आनी कितें जातालें गी म्हळ्यार हे जुदेवा मदले थोडे लोक
या रोमन चक्रवर्ती खातीर सूंक वसूल करचें काम करतले. आनी ह्या जुदेवांच्या मतीन कितें म्हळ्यार आमी देवातून धर्मशास्त्र घेतलां, देवातून धर्मशास्त्र घेतल्या आमी कितें करूंक ना, पाताक करूंक ना म्हणचें तांच्या मतींत आसलें. देखून हे कालें करतले म्हळ्यार अशें कोण रोमन चक्रवर्तीक तिरवो आनी वसूल करतले पळया, तांकां तांणी कितें म्हूण वलायिल्लें, पातकी म्हणून वलायिल्लें. आनी तांकां ते कितें करतले, तांचे तावन पयस दवरतले. पूण संवसाराक आयिल्लो जेजू क्रिस्त कालें करता, सांडलेल्या शेळयांक इस्रायल परजेक एकठांय करूंक ताका पयलें काम दिल्लें. देखून तो खंयसर गेलो, तो गेलो पयलें ह्या पातक्यां लागीं गेलो. तो खंय गेलो, व्यभिचार करतल्या स्त्रियेक मेळ्ळो आनी तिका ताणें बरें केलें. ह्या जावंक पुरो सामरियाच्या स्त्रियेक मेळ्ळो, थंयसर तिका सांगलें, बाये म्हजें उतर सत मान, जावं जेरुजालेमाक जावं दोंगराक जावं वेची गरज ना, सतान आनी आत्म्यान तूं खंयसर आसाय थंयसर आराधन कर म्हणून. आनी हें जुदेवांक कितें जालें, हें सोंसाना जालें. देखून आतां कितें करचें, ह्यो पातक्या उठ्ठूच बसता, ताका पातक्याचो इश्ट म्हणून नांव दिलें. या ताका तो साबत लेगून मोडटलो. आज आमकां साबत विशयन आयकूंक मेळ्ळें. पयल्या वचपान साबत पाळूंक जुदेवांक कितें आसलो, कायदो आसलो. पूण तो साबत असो कायदो मोडटलो आनी आचाकी वर्तें तो कितें करतलो की म्हळ्यार आपुणूच देवाचो पूत म्हूण सांगून आपणाकच देवाक समासम करून घेतलो म्हूण हांकां राग आसलें. साबार फावटी जेजूक तांणी कितें केलें, जिवेशी मारूंक पळयलें. पूण तांचें खंयचेंय येवजण सुफळ जावना. आतां आमी वाचचें जाल्यार जुवांवचें वांजेल अध्याय 10 जेजू लाजराच्या घरा येता आनी मेल्ल्या लाजरासाक कितें करता, जिवंत उठयता. आनी एक व्हडलें असर हें जुदेया मदें चलतना साबार जुदेवांचें कितें करता, शास्त्री आनी फारिजेव जेजू क्रिस्ताक सत मानूंक पावतात. आनी अशें आसतना आमी वाचचें जाल्यार जुवांवचो पुस्तक अध्याय 11 वळू 40 आनी 5 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 45 मुखार जेजू विरुद्ध पितुरी म्हणून आसा. आनी हे कितें करतात गी म्हळ्यार सगळे जुदेव कुळयेचे जावंक पुरो फारिजेव या प्रधान याजक हे सगळे मेळून त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक तांकां आसलो, त्या श्रेश्ठ याजकाच्या घरा कितें करतात, एक जमत आपयतात. सगळे कितें करतात, पयलेंत ते प्लॅन करतात ताका कितें करया म्हूण. आनी थंयतावन आमी मुखार वाचचें जाल्यार तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी सनेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस साबार असर्यां करीत आसा, आमी आतां कितें करचें, आमी हाका असो सोडूं जाल्यार सगळीं ताका सत मानतले. तवळू रोमागर येवन आमच्या देवळांनी राष्ट्र देसवाट करतले. आतां हांचें चिंतप कितें, आतां सगळें हाका सत मानलें जाल्यार जेजू क्रिस्त कालें म्हणून आसा, आमी दोंगराक वचचें म्हणना, जेरुजालेमाक वचचें म्हणना, आमी खंय आसा थंयसर आराधन करियेत म्हणटा. आतां हे रोमागर कितें करतले, ते अन्य जातीचे ते येतले आनी कितें करतले, आमचे जुदेवांचे धर्मशास्त्र सगळो नाश करतले, जुदेवांक नाश करतले आनी तांचेंच राष्ट्र ते कितें करतले, उबें करतले. आतां सगळे आमचे इस्रायल परजत नाश जावचे बदलाक राष्ट्रां खातीर एकल्यान मोरचें बरें म्हण ते तांचे इतल्या कितें करतात, गुटमोळ करतात. आनी मुखार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक म्हणालो, तुमी खंयच नेणात, सगळे राष्ट्रच नाश जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मोरचें बरें म्हण तुमी चिंतून पळयनात. हें ताणें आपलेच तांकी म्हणलें न्ही. बगार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक तो आसता, ताणें जेजू राष्ट्रा खातीर मोरचो आसलो म्हूण प्रवाद केलो. तो खाली राष्ट्रां खातीर न्ही, बगार ताचे सांडून गेल्ले सर शेळ्यां खातीर कितें जावचो आसलो, मोरचो आसलो. हें सगळें घडलें जावंक पुरो जुदेवांनी प्लॅन केलें, पूण सगळें घडलें देवाच्या खुशे प्रमाणेंच घडलें. तांचो उद्देश आसलो कितें म्हळ्यार रोमागारांनी येवन तांचो देवाळ तांचो राष्ट्र नाश करच्या बदलाक एका मनशान मोरचें बरें म्हूण तांचें चिंतप आसलें. आनी त्या देखून ते कितें करतात, जेजूक जिवेशी मारच्या खातीर गुटमोळ करतात. जर सगळो जुदेव लोक जेजू क्रिस्त थंय परतलो जाल्यार जेजूचो देवाचो पूत म्हणून तांणी सत मानलें जाल्यार, या जेजूचो देव म्हणून तांणी सत मानलें जाल्यार कितें जातालें, सगळे आमचे जुदेव कुळीत कितें जातलें, नाश जातलें. कित्याक क्रिस्त सगळ्यांक एकच बवडत्यांकी अनबवडत्यांकी कितें जावन आसा, कितें बवडती आनी अनबवडती आमच्या मदें मात पृथ्वेचे सुरवेर देवान दादले आनी स्त्री म्हूण मात्र रचलें, बवडती आनी अनबवडती म्हूण देवान रचूंक ना. देखून हे जुदेव कितें करतात, आतां हाका आमी असोच सोडलो जाल्यार आमचे खंयचेय जुदेव कुळी देवाचें धर्मशास्त्री उरचें ना, खंयचेंय उरचें ना. बदलाक हाकाच आमी जिवेशी मारया म्हण ते कितें करतात, साधन चलयतात. पूण आतां बेक्कीगे घंटे कट्टुवर यारू म्हळ्यार जेजूक धरून दितलो कोण. आतां धरून दिवचो एक मनीस जायजे आनी देवाचे उतर म्हणटा तो ते दाळा सुकोवन तांचे तावन फोळून वेतलो. हाका धरचें कोण म्हणटाना
तेत्त वेळार जेजूच्या पंगड सो कोण मुखार सरता जुदेव. आमी वाचचें जाल्यार जुवांचो वंजल अध्याय 11 वळ 50 आनी 7 अशें सांगता. पूण ताका कैद करच्या इराद्यान प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी तो खंय आसा म्हूण कोणाय की खबर आसा जाल्यार आपणाक कळीत करी जाय म्हणून हुकूम दिल्ली म्हणटा देवाचें उतर. काले म्हूण हुकूम दिली कोणाय की कळीत आसा जाल्यार तो खंय आसा म्हणून आमकां येवन कळीत करी जाय म्हणून हुकूम दिल्ली. आनी आमी मातेवाच्या वांजेल्यार पळोवचें जाल्यार थंयसर सांगतात आनी दुडू मेजलो. तुमी जर जेजू क्रिस्ताक धर्म दितात जाल्यार कितें करता आमी तुमकां 30 नाणी आमी तुका बसयता म्हूण सगळ्या लोकांक कितें दिल्लें. ही विशय कोणाच्या कानाक पडटा? जुदासाच्या कानाक पडटा. आतां पयशे करचो कितें आसा बरो संदर्भ. कोणा धर्म दिल्यार कितें आपणाक कितें करूंक जाय? पयशे करूंक जाय. आनी तांच्या मदलो कोण बुलता म्हळ्यार जुदास बुलता. आनी ताका कळीत आसता जेजू क्रिस्त खंय आसता म्हणून. आनी तो जावंक पुरो तांचे पास्कपरा बसता. ताच्या पयलें कितें करता? एका मोळ्यान तो मागणें करूंक वेताना तो जागो ताचे ताका आनी ताच्या शिसांक मात्र कळीत आसलो कित्याक ते दाळे त्या मोळ्यांत मेळटले म्हूण सांगता देवाचें उतर. आनी जुदासाक कळीत आसता तो तेत्त जाग्यार मागणें करनेंत आसा म्हूण. आनी धरूंक तो कोणाक काडटा? प्रधान याजकांक आनी शास्त्रांक जावंक पुरो थोड्या सैनिकांक काडटा. आतां हाका जिवेशी मारी जे जाल्यार जुदेवांक ती साध्य ना. कित्याक साध्य ना म्हळ्यार हे जुदेवा वयर रोमाचो अधिकारी कितें करतले? रजवडकी चलयतले. आतां ताची परमिशन हांकां जाय. कित्याक? ताका लागाड काडच्या खातीर. देखून कालें करतात गी म्हळ्यार हे जेजू क्रिस्ताक कुर्सोवच्या खातीर पयल्या ताका कालें करतात जेजूक धरतात तांच्या प्लॅना प्रमाणे. आमी वाचचें जाल्यार जुवांचो वंजल अध्याय 18 वळ 1 इतलें सांगून जातस जेजू आपल्या शिसां सवय भायर सरलो आनी केद्रोन व्हाळा पलतडी वचून थंय साचलेल्या एक मोळ्यांत भितर सरलो म्हूण सांगता. जेजू आनी ताचे शिस तवळ थंय मेळटले जाल्ल्यान ताका गतां पाराधीन करतलो तो जुदास ती सुवात जाणा आसलो. आनी ती कोणाक जाणा आसली? भितर आल्या 12 मदले एकल्याक ती सुवात जाणा आसली. आनी तो एकलो मुखार येता आनी कितें करता? तांचे लागसो दुडू घेता आनी जेजूक हांव तुमकां धर्म दिता म्हूण कितें करता? तांकां बसयता आनी तो म्हळ्यान मागणें करूंक आसतना करतेत आसतना ताका तांचे लागीं आपोवन हाडटा. आनी उपरांत ताका कितें करतात? त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक कोण जावन आसता? कायफास. पूण ताच्या मांवा आन्नास सरशीं पयलें व्हरतात ताका. कित्याक म्हळ्यार तांचें प्लॅन पयलेंत जाला. पयलें आन्नास सरशीं आन्नास तावन ह्या श्रेश्ठ याजकाक कांय गुत्तू ना. आमचो एक श्रेश्ठ याजक आसा कितें ताका कितें काम आसलें? ताणें तंबा भितर वचून बली भेटोवंक मात्र आसलें काम. देखून ताच्या लागीं व्हरया. आमचो न्याय तीर्मान आमचे मदें करी जाय. पूण उपरांत जुदेवेक उतर म्हणटात कोणाय की जिवेशी मारूंक आमकां कांय कायदो म्हळ्यार आमचो कायदो आमकां कितें सांगता? कोणाय की जिवेशी मारूंक आमकां परवानगी ना. देखून आमी तुका कितें करता? एका राजाधिपतीच्या अधीन करता म्हूण. आनी तो जावन आसा पिलात. तो राय न्ही, राय तांकां दुसरो आसता. तो चक्रवर्तीचो इश्ट म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. आनी त्या प्रमाणे ते कितें करतात? श्रेश्ठ याजकाच्या कायफासाच्या घरा व्हरतात. थंय तावन ताका कितें करतात? श्रेश्ठ याजकाच्या कायफासाच्या घरा व्हेल्या उपरांत थंय तावन सगळें तांच्या प्लॅना प्रकारच चलोवन आसा. थंय तावन आतां वरी जाय खंय ताका? राजाधिपती पिलात म्हूण सांगता. आमी वाचचें जाल्यार जुवांचो वंजल अध्याय 18 वळ 20 आनी 8. उपरांत जेजूक ते कायफासाच्या घरांत तावन राज्याधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले. तवळ फांतें जाल्लें. दुसरो दीस खंयचो तांकां? साबताचो दीस. देखून तांणी बश्ट जावंक नासलें तांच्या साबताच्या करण्या प्रमाणे. जर तांणी बश्ट जाल्यार तांकां कितें आसलें करूंक? शुद्धीकरणाची रीत करूंक आसली. देखून आतां हांकां कळीत आसलें हाका इतले सुलभेर ह्यो राय कांयाचेर फिर्याद हाडिना आसतना कुर्सार मारिना. हाका कुर्सार मारूंक आनी की वेळ वेता. वेळ गेलो जाल्यार कुर्सार आनी की कुडी तश्योच उमकळोवंक नात. देखून आतां कितें करचें? तें एक ते अशें करतात. तवळ फांतें जाल्लें बश्ट जावन पास्काचें जेवण जेवंक हरकत जायत म्हूण चिंतून रावळेरान ते भितर सरले ना. कित्याक म्हळ्यार तांचे प्रकार तो राजाधिपती कोण? एक पातकी. ताच्या आंगणाच्या भितर आमी गेल्यार कितें जाता? आमी बश्ट जाता. जुदेवांक कितें आसलें? आमी म्हळ्यार पतक्या सांगता बसोंक ना, पतक्या सांगता जेवंक ना. हे वेबिचार म्हणटाल्यांक कोडकारांक कितें करूंक आसलें? शहराच्या भायर दवरूंक आसलें म्हूण सांगता. जावंक पुरो ती समरियाची स्त्री कित्याक दनपारांच्या वेळार आयली? कित्याक म्हळ्यार जुदेवांक तांचे वट्टू पंक्ती संपर्क नातुल्लो म्हूण सांगता देवाचें उतर. ह्या देखून हे कितें करतात? कायफासाच्या घराच्या भितर वचनात भायरच आंगणा रावतात. गेल्यार आपूण बश्ट जातात म्हूण साबात देवाचो आपूण मोडटलें हांव म्हणून
त्या जेवणाक पास्क जेवणाक हरकत जायत म्हणून चिंतून कितें करतात ते रायाच्या रावळेरांत भितर सरले ना कित्याक तो तांचो कायदो. आनी देखून पिलातस भायर येता येवन विचारता ह्या मनशाचेर तुमी कितें फिर्याद हाडल्या. तांणी जाप दिली तो अपराधी न्हय जाल्लो जाल्यार आमी ताका तुज्या अधीन करते ना. पिलात तांकां म्हणालो तर ताका व्हरा आनी तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुमीच ताची नीत करा. जर तुमी ताका तुमच्या कायद्या प्रमाणे हांगा हाडलो जाल्यार म्हाका कितें तुमचो कायदो गुत्त आसा. हांव कितें जुदेवगी न्हय. तुमकां ताचो तुमचो कायदो कळीत आसा जुदेवांक देवान कितें दिल्लो म्हण तुमीच ताची त्या कायद्या प्रमाणे नीत करा निंगी म्हणटा पिलात. तितल्यार जुदेव म्हणटात कोणाकच मरणाची शिक्षा दिवंक आमकां अधिकार ना. आनी आपूण खंयच्या जिन्साचें मरण मरतलो म्हण जेजून सांगल्लें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें जालें. ताका जावंक पुरो जुदेवानींत मेळोन ताका जिवेशी मारी येतें. ते दाळ ती सुडकांनी सोडवून जेजू क्रिस्ताची काली जुदेवांक म्हण जाती. पूण ताका रायाच्या अधीन केलो म्हळ्यार तो एक अधिपती म्हणटा पिलाताच्या अधीन केलो आनी ताका कुर्सार मारिल्ल्या वरवीं ताणें सोडयलें काली जुदेव परजेक या इस्रायल परजेक न्हय बागार आमकां सगळे संवसारा खातीर क्रिस्त कितें जाला कुर्सार मेला आनी ताणें आमकां सर पथकांतली ताच्या रक्ता वरवीं धुवन कितें केलां नितळ केलां. आनी आतां कितें करता पिलात ताचो विचार करता. पिलात रावळेराक पाटींग गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवाचो राय म्हूण विचारूंक लागलो कित्याक खबरच ना कितें जावन आसा. जुदेवाचो कायदो कितें सांगता आनी तो खुद्द सीदा वचून जेजू लागीं विचारता तूं जुदेवाचो राय घे म्हूण. आनी जेजू ताका विचारता तुका हांव जुदेवाचो राय म्हणून तूं खुद्द सांगताय गे ह्या लोकान तुका सांगलां गे म्हूण. ते दळा पिलात एक उतर जेजूक सांगता हांव कितें जुदेव तुजेच परजेन आनी तुजेच प्रधान याजकांनी तुका म्हज्या अधीन केलां तर कितें केलां तुवें. जर आतां तुमचो जुदेवाचो राय म्हणटात तूं जुदेव वय या न्हय हांव नेणा कित्याक हांव जुदेव परजेचो कांय अधिपती न्हय. हांव रोमन चक्रवर्तीचो अन्य जातीचो. पूण तुज्या जुदेव लोकांनी म्हाका अन्य जातीच्या एका मनशा लागीं जडती करच्याक उबो केला. तुका तीर्प दिवच्याक एका इस्रायल लोकांनी धर्मशास्त्र प्रकार जियेतल्या नियमशास्त्र प्रकार जियेतल्या लोकांनी एक अन्य जातीच्या अधिपतीच्या अधीन केला. कितें करूंक ताची जडती करच्या खातीर. हांव कांय जुदेव न्हय पूण तूं आनी तुज्या लोकांनी तुका कितें केलां म्हज्या अधीन केलां कित्याक कुर्सार मारच्या खातीर म्हणून. जेजून जाप दिली म्हजें राज्य संवसाराचें न्हय. जर आनी जेजू कितें करता देवाच्या आत्म्यान बरोवन त्या प्रमाणे तो जाप दिता म्हजें राज्य कांय ह्या संवसाराचें न्हय. संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजें शिपाई येवन कितें करता म्हजे पसत जुस्ते आसले आनी सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. सताक म्हळ्यार बापाक रुजवा दिवचें काम. आतां पिलाता गुत्ता गे सत म्हळ्यार कोण बाप म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार कोण नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें हें पिलाताक कळीत ना. देखून म्हाका कालें करचें म्हूण कळना. आमी आचाकी मातेवाच्या वांजेलान वाचचें जाल्यार पिलाताच्या बायलेच्या स्वप्नांत देवदूत येवन दसून आसता. देखून पिलात ताका सोडचो इरादोय ताका आसता. कित्याक म्हळ्यार ह्यो कितेंय कारण नासता न्ही. जुदेव म्हजे लागीं इतलें व्हडलें फर्माण घेवन येनात म्हणनी त्या पिलाताक कळीत आसता. इतलें सांगताच पिलात भायर येवन जुदेवा लागीं म्हणालो म्हाका ताचें तें कसलोच अपराध मेळना. पूण पास्काचे परबे वेळार एकल्याक हांवें सुडका दिवचें एक दस्तूर आसा न्ही तर जुदेवांच्या रायाक हांवें सुडका दिल्यार जायत गी. हाका न्ही बाराबसाक सोड म्हणटात कित्याक तांचें सगळें प्लॅन जालां. हाका आमी सोडलो जाल्यार सगळे जुदेव लोक जेजू क्रिस्ताक सत मानतले टेनी कॉस्ट कितेंय जावं दी. हांगा तावन वेच्या पयलें हाका कितें करूंक पास्काच्या परबे पयलें हाका कुर्सार मारून जाय म्हणून. आनी उपरांत पयलें कितें करता पिलात ताका व्हरता 19 जॉन चॅप्टर 19 वर्सेस 1 पयलें ताका जरबांद मारयता पिलात. इतलेंत पुरोगी ताका जरबांद मारून हांवें सोडल्यार पुरोगी म्हूण विचारचे खातीर दुसरे पटी पिलात विचारता तांच्या लागीं पळया त्या मनशाक हांवें जरबादान मारलो आतांय म्हाका ताच्या थंय कसलोसो अपराध दिसना तर हाका हांवें कितें करूंक जाय म्हणून. आनी ताका कितें करतात जेजू क्रिस्ताक आतां ताका जेजूक रावळेरा भितर हाडला. ते पुरो खंय आसात राजा आंगणाच्या भायर आसात कित्याक मेळे जावंक बश्ट जावंक जुदेव ओप्पनात. आनी जेजूक एक जांबळी वस्तूर न्हेसोवन भायर व्हरतात आनी एका सिंहासनाचेर ताच्या हातांत एक बेतकाटी दिवन बसयतात आनी जुदेवांक सांगतात आले पळया तुमचो राय म्हणून. तितल्यार ते म्हणटात कुर्साय ताका काड ताका आमकां चक्रवर्ती रोमन चक्रवर्तीच्या राया शिवाय आमकां दुसरो राय ना म्हणून सांगतात. आनी पिलात परत्यान तिसरे पोटी म्हणटा म्हाका ताचे थंय कसलोसो अपराध मेळना म्हणून. पूण जाल्यार हे लोक कितें करतात जुदेवांनी एक जाप दिली. आतां जुदेवांक कळ्ळें ह्या चक्रवर्ती कितेंय हाचे थंय अपराध मेळना. हाका जाय जाल्यार जरबांद मारूंक ह्यो तयार आहा जिवेशी मारूंक मात्र हाका ह्यो ओप्पना. आतां कितें करचें म्हणटना
हे जुदेव म्हणटात आमकां एक कायदो आसा, ह्यो जुदेवांक मात्र कायदो. रायाके सांगून दितात काले म्हणल्यार जुदेवांक एक कायदो आसा, त्या कायद्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कित्याक तो आपुणूच देवाचो पूत म्हणटा. आनी आमी वाचचें जाल्यार लेवी शास्त्राच्या बुकांत अध्याय 20 आनी 4 वळ 10 आमी मुखार वाचचें जाल्यार देवनिंदेक शिक्षा म्हण तें आसा. देवाची निंदा केल्यार कितें आसा, मरणाची शिक्षा फावो. दोग वा तेग साक्षीनी मुखार येवंक, ताच्या माथ्यार हात दवरूंक आनी ताका कितें करूंक आसलें, जिवेशी मारूंक आसलें. आनी त्या उतरा प्रमाणे कितें करता, आमकां आतां एक कायदो आसा, आतां की कशेंय म्हणी फोट साक्स सांग जाय म्हणून तें कितें करतात, आनी आपणाकच देवाक समासम केला म्हूण सांगून ताका जिवेशी मारचो सगळो इरादो करून ते सांगतात, कित्याक तो आपूण देवाचो पूत म्हूण म्हणटा म्हणून. इतलें आयकतना पिलात लेगून बी येता. ह्यो एक अन्य जातीचो पिलात, तो कांय एक जुदेव न्ही, जल्मान तो एक जुदेव न्ही. जुदेव नियमशास्त्रा प्रमाणे ताची कांय सुन्नत जावना, या जुदेव नियमशास्त्रा प्रमाणे ताका कांय शिकोवण मेळ्ळो ना. देवाचे 10 उपदेश ताका मेळ्ळो ना, दिल्ले कोणाक ते जुदेव लोकां खातीर. आनी ह्या प्रमाणे कितें जाता, तो खुद्द पिलात बी येता, पूण उपरांत हे लोक सेरवून कितें करतात, जुदेव लोक रायाक बेश्टायतात आनी सांगतात, जर तूं हाका मरणाची शिक्षा दिना जायत जाल्यार तूं चक्रवर्तीचो इश्ट न्ही. आनी तो म्हणटा आपूण जुदेवाचो राय, आनी कोण आपूण राय म्हणटा तो चक्रवर्तीचो दुस्मान म्हणून. आनी हे म्हणटना पिलात कितें करता, आतां हे सगळ्या लोकांक आनी चक्रवर्तीकी भियेता. आनी ह्या राज्याधिपती पिलाताक सगळे जुदेय प्रांत्याचेर कितें आसता, अधिकार आसता. देखून तो म्हणटा, जायत तरी तुमच्या रायाक हांवें, एक कडेन पिलात विचारता, तुमच्या रायाक हांवें कुर्सांव सोगी म्हण प्रधान याजकांनी जाप दिली, चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. तितल्यार पिलातान जेजू कुर्सार मारच्या तांचे ताब्यांत दिलो. आनी आतां पिलाती कितें करता, इतलें जुदेवांनी सांगतना जेजू क्रिस्ताक कुर्सांवच्या खातीर जुदेवांच्या अधीन करून सोडटा. उपरांत कितें करतात, ते जेजूक गोलगत्ता म्हणच्या एका कट्ट्याच्या सुवातेर आपोवन व्हरतात. आनी थंयसर काले शहरा भायर तो जागो आसता, थंयसर ताका कुर्सार जिवेशी मारतना ताच्या तकलेर अशें नांव बरोवन घाल्लें आसता, जेजू नजरेन, जुदेवांचो राय म्हणून. हे हांगासर देवाचे उतर अशें म्हणटा, ताका कुर्सायली ती सुवात शहराक लागीं आसली. जुवांव वांजेल अध्याय 19 वळ 20, जॉन चॅप्टर 19 वर्सेस 20 अशें सांगता, जेजू कुर्सायलो ती सुवात शहराक लागीं आसली देखून हें नांव जायत्या जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रेक आनी लातीन भासांनी तें बरोवन आसलें म्हण सांगता. आतां कितें करतात, जुदेव तिशीनिशीन पाशार जातले. आतां जेजू कांय उलयना जाल्यार ताका कुर्सार जडला जाल्यार खाली ताका बरयल्लें तकलें नांव कितें करतात, तें वाचतात. ह्यो कोण जुदेवांक राय जावंक आयला, ताच्या विशयान आनी की जाणां जावंक कशी व्हरतात. देखून हातूंय मोसरान जुदेव पेटोवन कितें करतात, पिलाता लागीं वचून सांगतात, एक काम कर, तें नांव बरयलां न्ही गे जेजू जुदेवाचो राय, तें काड. अशें सांग, अशें बरय, जेजू जुदेवाचो राय म्हण आपुणूच म्हणटलो म्हण बरय. म्हणटना पिलात म्हणटा, ना, जें कितें हांवें बरोवन जालां तें बरोवन जालां, आनी तांतूं बदलावण करूंक ना म्हण पिलात सांगतना ह्या जुदेवांक जावंक पुरो शास्त्र्यांक, ह्या फारिजेवांक कितें जाता, दुसरें ऑप्शन, ह्या कितें म्हणटा आमी, दुसरें कितें बाकी उरना. देखून तें बरोवन घाल्लें नांव तशेंच आसता. आनी जेजू खाली इस्रायलाच्या सांडून गेल्ल्या परजे पासत मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराच्या पातकी लोकां पासत आपलो जीव दिता. आनी अशें कितें जाता, जेजू क्रिस्ताक उपरांत कुर्सार मेल्या उपरांत एकलो जुजे म्हणलो नांव आसा तो कितें करता, आर्योमाताचो जुजे येवन ताची कूड निके पिता. आनी उपरांत हे जुदेव कितें करतात, उपरांत आमी वाचचें जाल्यार पिलाता लागीं वेतात आनी विचारतात, आमकां पारे करूंक जण जाय म्हण. ते म्हणटात, तुमच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे ताका कितें केलां, कुर्सार जोडला, आनी ताका तुमी कितें करूंक जाय, तुमीच तुमचे पारे दवरा आनी राखवण करा म्हणून. आनी हे कितें करतात, तांचेच पारो दवरतात. पूण जेजू पुनर्जिवनपण जालो म्हणली खबर तांच्या पाऱ्यांत तांच्या कानाक पडटना ते कितें करतात गी म्हळ्यार, आनी आतां येदोळ पर्यंत ताणें केल्लें असर्या, ह्या एका असर्याचे की चड भिरांकूळ जायत. देखून ते तांच्या पाऱ्यागारांक कितें करतात म्हळ्यार दुडूक वयतात आनी सांगतात, जेजू क्रिस्त पुनर्जिवंत जावंकच ना. ताच्या शिसांनी ताची कूड कितें केल्या, आयल्यात आनी सोरून वेल्यात म्हण. आतां लेगून जुदेवांच्या मदें ही काणी कितें आसा, अशीच चलोन आसा. देखून तांकां बसयल्लें देवान, हांव तुमच्या भावा मदलेच एकल्याक प्रवादी जावन उपजायतलो म्हण. जेजू क्रिस्ताक आतां जाल्यार ते प्रवादी म्हणटात, पूण देव म्हणून ताका फावो तो मान दिनात. आतां आमच्या कडेन कितें जावन आसा, तितलेंच एक कडेन स्तेफान सांगता न्ही गी,
देवदूतान ताणें सुवार्थ घेतलेली, देवदूतान तो नियमशास्त्र घेतलेलें तुमींच, ताका आड रावलेलें तुमींच. आतां आमच्या काळार इतलेंच, जेजू क्रिस्तान म्हळां वसा संवसाराचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे स्नान दिया आनी सगळे संवसाराक सुवार्थ परगट करा म्हण. जेजू क्रिस्तान सुवार्थ घेतले आमींच, आज सुवार्थेक आमींच कितें करनासा, आड रावन आसा. जावंक पुरो आमच्यो रिती रिवाजी गी, जावंक पुरो आमचो तेर्स गी, कितें पवित्र पुस्तकांत मातेव सुवांजल अध्याय 26 आनी 14 अशें म्हणटा, उपरांत सर परजांक सत कळीत जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सर संवसारार कळीत जातले आनी उपरांत येतलो अंत म्हणटा. राज्याचो तेर्स सगळ्या संवसारार कळीत जातलो आनी उपरांत येतलो अंत म्हण खंयसरी बरोवं ना. मनशांच्यान आमी निजायकी फटून पडोवंक ना. देवाचे उतर म्हणटा, आमी मनशा लागीं खेळूं येता, पूण मनशांच्यान देवा लागीं खेळोवंक जायना म्हूण सांगता देवाचें उतर. देखून आमी इतलें सत मनची गरज आसा, आमी सुवार्थेक एक आड रावंक ना, पवित्र आत्म्याक आड रावलेले बरें जाता. देखून जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयला, आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव दिला आनी आमकां मात्र न्ही ह्या संवसारान कितें आसात जावंक पुरो आज तांणी आमी अनभवर्थी म्हणटा तांकां, पूण आज तांणी सुवार्थ स्विकार करूं ना वय, तांच्या खातीर आमी मागची गरज आसा. पूण एक ना एक दीस ती सुवार्थ स्विकार करतलीं आनी उपरांत येतलो अंत म्हूण देवाचें उतरच म्हणटा. त्या प्रमाणे आज कोण वायटांत आसात तांच्या खातीर आमकां काली देवान मागोवंक म्हूण मात्र आपयलां. जेजू क्रिस्त सांगता रावचें आनी वायट करतल्यां पासत आमी मागचें. हें दोन आमी कळनासतना आमी करता जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तेय वळखूंक पावतले आनी खंयचे सस्नीक जिवीत जोडूंक आमी तयार करून आसा, त्या सस्नीक जिवितांत ते आमचे सांगता एक दीस देवा समोर आसतले. ही आशा सुमये जेजू क्रिस्ताची जावन आसा. त्याच खातीर आमी देवा लागीं कळनासतना मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान.